तुम्ही म्हटलं की अजून सुद्धा तुम्ही स्टेजीर चढच्या पयलीं ते अजून काळीज भूंग पॅक पॅक जाता, बट आय थिंक यू हॅव एक्सपिरियन्स्ड सो मच इन लायफ. जर म्हाका तुमकां हो प्रश्न विचारूंक जाय, ल्हान आसतना जे वर्षा उजगांवकर आशिल्ले, जे सदांच शाय आशिल्ले, भिताले, केन्नाच कोणा कडेन उलयनाशिल्ले, ताका सपोज आतां स्टेजीर वचोंक जाय आनी इफ दीस एल्डर वर्षा उजगांवकर हॅज टू गायड हर, जाल्यार तुमचे टिप्स कितें आसतले? हांव हेच टीप दिन की तुका त्या मांडवा सकयल्यान वचचेंच पडटलें गो. हांवें टिप्स दिवन तुका कांय उपयोग ना, कोण कोणाक कांयच टिप्स दिवंक शकना. हय, हांव तुका टिप्स दिन की तूं रोल घेतना सांबाळून घे. तूं सगळ्यान पयलीं पळय की तुका म्हत्वाचो रोल आसा काय ना. सगळे गेले उडत, तूं शायन जावं जाय. एकदां म्हाका शाळेन म्हाका इतलें नाटकान काम करूंक आवडटालें. शाळेन म्हाका एक नाटकुल्यान काम करूंक स्किट आशिल्ली, ती म्हाका दिली. म्हाका इतलो आनंद जालो आनी तातूंत म्हाका 4च डायलॉग, मोजून मापून 4. हांव घरा आयलें आनंदान, म्हाका नाटकान काम मेळ्ळें. मागीर म्हज्या आवयन पळयल्यान इतली हांसली म्हजी आवय, आगो तुका तातूंत 4च वाक्यां आसात, तुका कित्याक इतलो आनंद जाला? तेन्ना हांव हिरमुसलें जालें, अरे म्हज्या आवय कांयच कौतूक कशें ना आनी ताणें कशें एक्सायट कशें जालें ना तें. म्हाका तर ते 4 लायनी हांवें मोठ्या उत्साहान म्हणून दाखयल्यो थंय. केन्ना काय म्हज्या लायन येता आनी हांव ती म्हणटा अशें. पूण आज ना, आज त्या वर्साक हांव सांगतलें, तुजो रोल पळय, तुज्यान टॅलंट आसा न्ही, सगळ्यान पयलीं तुज्या रोलाक तुका महत्व आसूं जाय, तूं शायन जावं जाय. आनी तूं हें पळय की कोणूच तुजो लायमलायट घेवचो ना. आनी ताणी जर तसो प्रयत्न केलो जाल्यार तो हाणून पाड. तो तूं आनी हाणून अशे तरेन पाड की ताका पाडूं नाका सकयल, ताकाय बरो करून दवर. कित्याक एक्टींग म्हणजे कितें? एक्टींग इज रिएक्टींग. ताका पाडून तुजें एक्टींग कशें बरें जातलें? आतां तूं म्हजी मुलाखत घेता आनी हांव ताका उत्तर दिता. तुवें जर म्हाका ठरयलें की ना हाका हांव शिकयताच धडो, कशें जातलें? हांवें जर ठरयलें तुका शिकयता धडो, कशें जातली ही मुलाखत रंगची ना. त्या खातीर तूं अशे तरेन लायमलायट घे की तोय शायन जावं जाय, तूंय शायन जावं जाय, पूण तूं मात्र लायमलायटान आसूं जाय. हें हांव सांगतलें वर्षाक. तशेंच खूब गर्देन रावं नाका. तूं तुजें शुक्र ताराचें स्थान जाय. शुक्र तारा कसो? खंयच्यानय तुमकां दिसता तो शुक्र तारा जावपाचो प्रयत्न कर. जावची ना तुमी, शुक्र तारा जावप सोंपें न्ही, पूण शुक्र तारो जावपाचो प्रयत्न कर. अशें प्रत्येक म्हणजे अशें हांव त्या वर्षाक सांगन.